असा कार्याचो गुरकार स्वागत करूंक पानपोळ उदकान ऑगस्टाची 20 तारीख आमच्या माय भाषेक म्हळ्यार आमची कोंकणी भाषेक मान्यता मेळ्ळो दीस. आयच्या ह्या संभ्रमाक हजार जाल्ल्या मोगाच्या वोवळ्यांक आमी बरो येवकार मागताव. आतां वोवळ्यांक पानपोळ उदकान स्वागत पाठवूंक मुखार येता कार्याचो गुरकार. कोंकणी मान्यता दिवसाच्या संभ्रमाक हजार जाल्ल्या तुमकां हांव रिगन गुरकार पानपोळ उदकाचो स्वागत मागता. देव बरें करूं गुरकारामा. नमस्कार. कोंकणी मिगेल्या मातृभाषा. कोंकणी म्हळ्यार म्हाका मस्त मोगू. आधी कोंकणी मान्यता दिवस ह्या दिवसाच्या कार्यक्रमाक आयल्या मुख्य अतिथीक आणि तुम सगळ्यांक हांव हार्दिक स्वागत करता. भाषा हे एकमेकां मदें बरे संबंध जोडून दवरपाचे मोह आसता आनी तितून आमचे कोंकणी भाशा ही सोबीत मोगाळ आनी सरळ आसा. ही भाशा आमचे कुटुंब पासून मेळ्ळी देणगी आसा आनी ही देणगी जगोवन दवरपा खातीर आमी खूब कश्ट काडटालीं. देवान आमचेर ताची भरपूर बेसामवतल्यान ताची कृपा मागून आयचे कार्ये सुरवातुया. करूं तुमकां सगळ्यांक पळयतना प्रत्येक जावन सैऱ्याक पळयतना काळजाचे उमाळे सडटात. आतां हे उमाळे उतरांनी गुंतून मुखार येवन सदार जातात. म्हजे संगती दिसो आयचो संभ्रमाचो वर्त्या संतोषाचो कोंकणी भाशेचो अभिमान सोडूनचो मोगाच्यानो आयच्या ह्या सोबीत सुंदर कार्याक मुखेल सैरो जावन आयल्यात. मनेस प्रवीण टावरो हांची तोळी झलक तुमचे मुखार दवरूंक आमी आशेताव. मनेस प्रवीण टावरो सांत लुईस कॉलेजीन आपल्या पदवी शिकप तशेंच सांत लुईस युनिव्हर्सिटी तावन कोंकणींत पदव्युत्तर शिकप तांणी जोडला. प्रस्तुत दायजी दुबे मंगळूर घटकाचो अध्यक्ष तशेंच कोंकणी लेखकाचो आनी कविता ट्रस्टाचो संदू जावन निस्वार्थपणी आपली सेवा दिवन आसात. दायजीवल मंगळुरू हांगासर मार्केटिंग मॅनेजर जावन वावर आसात. हांची अभिरूच कोंकणी भाशेंत कितली मोन हांणी आपणायल्या बिरुदां तावन आमकां कळीत जाता. प्रायमरी स्कुलान शिकतना अविलोची सांत तेरेसा प्रबंधाक देसीस मट्टर पयले इनाम, डायज इंटरनॅशनल आर्टिकल स्पर्धांत तिसरे इनाम आनी साबार इनामां तांच्या वेगीन आपणून घेतल्यान.
हांचे हव्यास नाटणकंचे पिंतुरा सोडूनचे कार्यसभान मांडून वरचे आणि हेर सबार हानी नटन केल्ले थोडी कोंकणी नाटक सांगची तर मतलबी संसार गांठीची तोर अशी तशी कशी जाली तकली पिशी आणि फामाद तुलू कलाकार श्रीमान अरविंद बोलार हांचे सांगता नटनकर सर्वाता सई आपणायल्या. प्रस्तुत कोड्यालच्या कुलशेखरा आपली पोतीन मनीसिन रेनिता तावरो आणि तांचो भूत ईतन रफायल तावरो आदलो आमच्या इस्कुलाचो विद्यार्थी हांचे सांगता वस्तीकन आसात. इतले तालेंताने बरलेल्या तुमकां आमी काळजात आहोत अभिनंदन पटयताव. तुमचे हजारपण आमकां वर्ते प्रेरण जावन आसा. हांव विनंती करता रॉयस्टन हाणें आमच्या मुखेल सैऱ्याक फूल जड दिवन स्वागत करच्याक. स्वागत करता आमचे मुखेल मिस्त्रीन बहीण मेलिसा तशेंच प्रशासकी बहीण करिसिमा हांचो आमी तुमकां आभारी जावन आसाव. सर शिक्षकांक तशेंच हांगासर हजर जाल्ल्या सर सोमेस्त आमच्या सांगत्यांक हांव स्वागत म्हणटा. स्वागत तुमकां. देव बरें करूं. उतरांनी आमी तुमकां स्वागत पेटयलो. नासाद्वारी सोमेस्तांक येवकार मागूंक मुखार येतात म्हजे इश्ट. नासाद्वारी सोमेस्तांक स्वागत पटयलेल्या म्हज्या इश्टांक देव बरें करूं.
मिलोय समा काही पयस कुटुंबा समेत बैसल्यान हो आज तुमचो दीस ने ओ पेद्रामा आज मोजे दीस आबा आज तुझा जन्मदिस की हा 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 नाही पुता नाही आज आमच्या माय भाषेचो दीस म्हळ्यार आमच्या कोंकणी भाषेचो दीस म्हाका इल्ले सण आमच्या कोंकणी भाषेचेर मोगासल्यान यो म्हाका तुझे दीस म्हणून चिडयता वसलो एक दीस आसा गी माय वय बारा 1992 इसवेंत आमची देशाचे संविधानांत वोल 8 आनी 3 आवस्वारान कोंकणी भाशेक जागो मेल्लो दीस म्हळ्यार आमचो भारत देश विविध जातीकातीच्या तशेंच विविध भास उलोवच्या लोकांनी भरला संविधानांत ओट्टूक 22 भाशेंक मान्यता मेळ्ळ्या तांतू आमची कोंकणी भास एक म्हूण सांगूंक म्हाका मस्त अभिमान भोगता इतली बरी आमची माय भास गी माय वय पुता म्हाकाय म्हज्या आनान आना म्हणल्यार कोण डाडा आना म्हळ्यार पप्पा डाडा म्हणून अर्थ हा म्हजो ग्रँडपा तुजो आन नाही की डॅडी वय पयले आमी आमच्या वडिलांक आब माय आन म्हणून आपयतले पूण तुमी आता अंकल आंटी ग्रँडमा ग्रँडपा म्हणून आपयतात मासली विकतलोय अंकल दूध विकतलोय अंकल रांदे विकतली आंटी आणि तुमच्या बापायचो भाव ही अंकल आब माय बाप्पू मावशी अक्काय माम अशें तुमी तांकां आपयचे हांगा भुरग्यानो तुमकां आमच्या आदल्या संस्कृतीची एक मोठी वळख सांगता घुमटा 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 कितें घुमटा Gumta. Gumta is traditional musical instrument of Konkan community. It plays an important role in the history of Konkani music. In 2019, the state government of Goa declared Gummat a heritage and instrument. सांडून आयली माई रोजार सायबीन ओ गोई सांडून आयली माई रोजार सायबीन गोई सांडून आयली माई रोजार सायबीन गोई सांडून आयली माई Porwa, हम करो ससंगसा इल्लो ओयो शिकाएंगे Oyo. Oyo is a two-liner traditional couplet sung during Konkan weddings. This Oyo in oak God's blessings and sacrifice of parents. Oyo also is a good humor teasing to the bride and bridegroom. दिंबी आमी गल्या संता कुरू काड्या कुरपा आमी माग्या आमच्या जेजू लागी काड्या कुरपा आमी माग्या आमच्या जेजू लागी कानी घालें तेल कपली काडलो कुरीस वैकुटीसो जेजू क्रिस्तो क्ले बेसांव दीत कुरीस वैकुटीसो जेजू क्रिस्तो क्लेक बेसावंदीत आमच्या हितल्यांतल्यान उडोवन गेलो सोंसो उतरा फुडें हासो आमचे व्हंकलेक सोसो उतरा फुडें हासो आमच्या व्हंकलेक येजमानीच्या हातांत भांगार आसो सुडो
सगळो बरला वाडो वरे ताच्या माटवांत सगळो बरला वाडो वरे ताच्या माटवांत या आता मी रोसाचे वाचे पाडया. In Konkani tradition, on the eve of wedding, during the rose ceremony, the relatives and the neighbors used to bring vegetable and a food item in a procession to be used by ceremonial family. It was a tiny gesture of them to reduce the burden of celebrant families. आता हे पुरा पळून इल्ली पुणी आमची कोंकणी संस्कृतीची झलक कळली गी. आता आम्ही इल्ले मनोरंजन दिवचे तसली पोता ऐकूया.
कितली माधुरू आणि अर्थबरी पदां आमची कोंकणी भाशेची न्हय गी मम्मी. पदां सुमधूर असल्यार पेंकाडी आपापिंत दलता तर थोडे नासही पळयव्या. कडी खातां आमी नुस्तें गरोयतां आमी कोंकणी उलयतां आनी गोंया आमचो गांव आमी शीत कडी खातां आमी नुस्तें गरोयतां आमी कोंकणी उलयतां आनी गोंया आमचो गांव कोंकणी आमची गोंयची भास तीच करुया राजभास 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 आमी इगोर्जेन वेतां आनी एकामेकाक मेळून आमी कोंकणी उलयतां देवळान वेतां आमी इगोर्जेन वेतां आनी एकामेकाक मेळून आमी कोंकणी उलयतां कोंकणी आमची गोंयची भास तीच करुया राजभास कोंकणी आमची गोंयची भास तीच करुया राजभास कोंकणी आमची गोंयची भास तीच करुया राजभास कोंकणी आमची गोंयची भास तीच करुया राजभास
ವಸಂತ ಮಾಸು ಹೇ ಭೂಯಿಂತು ಸ್ವತಂತ್ರ ಮೇಘ ಆಕಾಶಾಂತು ವಸಂತ ಮಾಸು ಹೇ ಭೂಯಿಂತು ಮಾರಕೇರು ಧಾವನ ಖೇಳ್ತಾ ಚಂದ ಆನಂದ ಮನಾಕ ಮಿಳ್ತಾ ಮನಾಕ ಮಿಳ್ತಾ ಮನಾಕ ಮಿಳ್ತಾ ಮನಾಕ ಮಿಳ್ತಾ ಸ್ವತಂತ್ರ ಮೇಘ ಆಕಾಶಾಂತು ವಸಂತ ಮಾಸು ಹೇ ಭೂಯಿಂತು ಪತ್ರಾಕ ಪೆಟ್ಟು ಪಳ್ಳಾರಿ ಮೂರ್ತಿ ಜತ್ತ ಬಂಗ್ರಾಕ ಹೂನ ಪಳ್ಳಾರಿ ರೂಪ ಎತ್ತ ಕಷ್ಟನಾಶಿ ಸುಖನ ಸುಖ ಪಾವಚಾಕ ಸುಲಭನ ಕಷ್ಟನಾಶಿ ಸುಖನ ಸುಖ ಪಾವಚಾಕ ಸುಲಭನ ಚಾಂಗಲಿಕ್ಕನು ಚಾಂಗ ಕೆಲ್ಲಾರಿ ಚಾಂಗ ಸುಖ ಮನಾಕ ಮಿಳ್ತಾ ಮನಾಕ ಮಿಳ್ತಾ ಮನಾಕ ಮಿಳ್ತಾ ಮನಾಕ ಮಿಳ್ತಾ भुरग्यांनो आता तुमकां आमच्या कोंकणी संस्कृतीचे विशय इल्ले मुनी समजोनी मेळ्ळी म्हूण हांव चिंता. जशें आमी आमच्या आवयचो सण मोग करता तशेंच आमी आमच्या माय भाशेचो सण आनी सण कर मोग करीजे. सदांच उलया आमची माय भास उलया तिची मोरयाद आळवण सोडी नाका कोंकणी भास पगलोल सुलो सदांच आमची माय भास. देव तुम सगळ्यांक बरें करूं. आयच्या दिवसाचे कार्यक्रम मुखेन कोंकणी भाशेचे आचार विचार बारी चंद रितीन दाखयलेक तुम सगळ्यांक हांव धन्यवाद सांगता. आतां हांव आमगेल स्कुलाच्या मुखेल मेस्त्री भयण मेलिसा बहन आणि बहन करिश्मा लगी विनंती करता तांणी मुख्य अतिथीक वेदिके वयरी आपण घेवन येवका म्हणू. आमी मोगान आनी अभिमानांतू प्रदर्शन केले हे कार्यक्रम आनी तुमकां कोंकणी भाशे वयरी अशे अभिप्राय वावू आमगे लगी सांगून घेया म्हणू मुख्य अतिथी लगी हांव विनंती करता आसा. भुरग्यांनो कशें आसा तुमी? तुमी आत्तां प्रदर्शन केल्लें सादर केल्लें कोंकणी कार्यक्रम तुमचो कोंकणी आचार विचार तुमचो नाच तुमची पदां कोंकणी घुमटा पदां ताजे वयर रोस काजार म्हाका एक नव्यात संवसाराक व्हरून पावयल्यार बरें जालें. इतल्या अपुरबान तुमी आमची कोंकणी भाशेची झळक दिली की तुमीच भुरग्यान आमचे कोंकणीचें मुखलें फुडार तुमीच आमचें आस्त. देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्त भुरग्यांक वेदीर आशिल्ल्या सिस्टर मेलिसा आनी सिस्टर करिश्मा आनी हांगा मुखार आशिल्ल्या भुरग्यांक आनी शिक्षकांक कोंकणी मान्यता दिवसाचे शुभाशय पाठयता. भुरग्यांनो इल्लें आयका. पयले सुवातेर कोंकणी मान्यता दिवस म्हळ्यार कितें? हजारांनी भासो आसच्या आनी 122 म्हळ्यार 122 चड लोकांक उलोवंचो भास आसच्या भारतांत फकत 22 भाशेंक म्हळ्यार 22 भाशेंक मात्र राष्ट्रीय स्थान मेळ्ळां.
ते आमच्या कोंकणीक 18वी भास जावन म्हळ्यार 18th भास जावन कोंकणी भास राष्ट्रीय स्थानार आसा. ऑगस्ट 20 तारखेक म्हणजे आयच्या दिसा 1992 इसवेंत भारताच्या संविधानाच्या 8व्या वळेरेंत कोंकणी भाशेक मान्यताय मेळ्ळी. म्हळ्यार आज आमचो 33rd म्हळ्यार 33वा बर्थडे कोंकणीचो. 3 धर्मांनी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव आनी 4 राष्ट्रांनी 4 राज्यांनी महाराष्ट्र गोंय कर्नाटका आनी केरळ अशें 4 राज्यांत वापरची ही भास 5 लिपींनी बरयतात. कन्नड भाशेंत, रोमी लिपयेंत, नागरी लिपयेंत, मलयालम लिपयेंत तशें पार्सो अरेबीक भाशेंत. आमची भास कोंकणीची व्हडपण दाखयता. बडकाळांत नवायत मुस्लीम कोंकणी उलयता तर आमचे कोडयाळ्यान GSP आनी RSP भाव हिंदू भाव आमचे कोंकणी उलयतात. अशें 42 म्हळ्यार 42 समुदाय कोंकणी उलयतात. कोंकणी भास उरय जाय तर आमी कितें करी जाय? घरांनी कोंकणी उलय जाय. आमच्या मलगड्यांनी म्हणजे आमच्या आबान आनी व्हडली मायन म्हज्या बाबाक शिकयली. बाबान आनी मायन ती भास म्हाका कोंकणी उलोवंक शिकयलें आनी हांवें आनी म्हज्या व्हंकलेन म्हज्या पुताक शिकयल्या आनी तो आतां मागणी कोंकणीन म्हणटा, वासा बी वाचता, गायन करता. हो विशय तुमकां कित्याक सांगचो म्हळ्यार सडावत कोंकणी भाशेन दिवच्या मुखेल सैरेचीं भुरगीं कोंकणींत उलयनात. तशें आमचे मदें जायना जावं. सडाव जावन मलगड्यांनी सांबाळ नाडलेली ही आमची भास आनी संस्कृती आमी आमच्या मुखल्या पिळगेक पावोवंक आसा. त्या देखून आमी कोंकणीक भाशेक मान दिवंक फावो. देखून आमची कोंकणी दायची टीव्हीचेर फाटल्या 10 वर्सांनी सदांय रातीक प्रायम टायमार 9 ते 10 वरां म्हणसर आमी कोंकणी भाशेक मान दिला म्हूण सांगूंक व्हडतो अभिमान भोगता. तांतल्यान तांतू म्हजे आमी दोगी शेजारां म्हणलें कोंकणी क्विज कार्य लोकांच्या घरांनी पावलें. लोक कोंकणी नवे शब्द शिकले. आमची भास, आमची चरित्रां, आमची काजारां, ओवियो, वेर्स, आमची आचारणां, आमचे कवी, पोता घडणार अशी आमची आदली वखदां साबार विशय हांवें 6,000ची चड सवालां करून लोकांच्या घरांनी पावयल्या. आज इंग्लिशाच्या आनी जागतीकरणाच्या वळ्यांत आज कोंकणीचो परजळ उणो दिसता जावंक पुरो. पोटा बूक तांबयना जावंक पुरो. पूण कोंकणी भास आमची अस्मिताय. आमी आमची कोंकणी संस्कृती तिची सोबाय. कोंकणीक हजारो वर्साचे लोकवेद आनी साहित्यीक परंपरा आसा. श्रावण बेळगोळ्याच्या घुमटाच्या पांयां ताळा तावन गोंयांच्या बंदीवाड्याच्या दिवळ्या समोरच्या शिलालेखा पर्यंत फादर थॉमस स्टीफनाच्या पहिल्या व्याकरणा तावन आंजोलो माफियाच्या व्याकरणा पर्यंत पयलें पत्र उदेंतीचें सळाक आनी मंगळूरचें कोंकणी दिर्वें पर्यंत कोंकणीची व्हडविकाय विस्तारल्या. इतल्या सर गिरेस्तकान भरलेल्या जल्मा तावन राजाश्रय नासता फकत लोकां मोगान उरलेल्या कोंकणीक ऑगस्ट 20, 1992 इसवेंत भारताच्या संविधानाच्या 8व्या वळेरेंत मान्यताय फावो जाली. उपरांत कोंकणीच्या वाडावळेक जायतो वावर जाला. 1994 इसवेंत कर्नाटका सरकारान कोंकणीक एक अकादेमी दिल्या. कोंकणींत 2 ज्ञानपिठा प्रशस्ती मेळ्ळ्यात. पयलो रवींद्र केळकर तर दुसरो दामोदर माजो. कोंकणी संगीतांत नाविल्लो कोंकण कोगळ विल बी रिमेंबर्स तर गोंयांत कोंकणी नायटिंगेल बाय लोर्ना कॉर्डेरियो. कवितेंत चापरा डिकोस्ता तर
कादंबरीचो बापय जोसा अल्वारिस आनी माणसो शिल्पी इश्वा कोंकणी कलारत्न इरिक ओझेरियो अब्रमाचे यजनदान आनी माव काव्या बरयल्लो कोंकणीचें पयलें पत्र काडिल्लो कोंकणी दिर्वे लुईस मास्केरन्स आनी बाप सिल्वेस्टर मिनेज आनी हेर साबार कोंकणीची एक ओड आस्त. तुमच्या भुरग्यांक हांवें इतलें सांगचें, तुमकां डॅन्स ह्या इतर कॉम्पिटिशन आसा जावं दी तें संगीत ह्या रिल्स करूंक कोंकणी पदां वापरा. कित्याक कोंकणी एक राष्ट्रीय भास, गोंयांत ती राज्य भास. इश्ट वा फ्रेंड्स मेळटना बरो मनशा बदलाक कोंकणींत उलया. कोंकणी कार्यांनी काजारा संभ्रमांनी वांटो घेया. ह्या वेळार आमी आमच्या धर्मिकाचो उडस काडीचे. ह्या पाद्रेपांनी सिस्टरांनी तांणी ल्हानपण आमकां कोंकणी वाचोवंक बरोवंक शिकयल्या आनी आमकां दोतोन आनी मागणी शिकयलां. कोंकणींत उलयल्यान आमकां कितें मेळटा? कोंकणी आमची मायभास अभिमानान आनी गौरवान उलय जाय. कोंकणींत आमी IPS एग्जाम बरयत. कोंकणीचो जॉर्ज फर्नांडीस आमचो भारताचो रक्षण मंत्री जालो. कोंकणीचो रेमो फर्नांडीस पॉप म्युजिकांत एक व्हड नांव. कोंकणीचो नियाल तावरो इंडियन आयडल जिखलो. कोंकणीचो आयवन डिसोजा MLC जालो. आनीक साबार आसात. व्हड समाज सेवक रोनाल्ड कुलासो कोंकणींत उलयता. इस्कॉलांत इंग्लीश उलया पूण घरांत आनी शेजारा कोंकणी उलया. ही एक भास चड शिकयल्या बरें जाता. संवसाराच्या खंयच्याय कोणशाक गेल्यार आपणाची अस्मिताय कितें म्हूण सांगी जाय. आपूण एक कोंकणी मनीस म्हणून धैर्यान सांगा जाय. भुरग्यानो म्हज्या बरोबर म्हणा, कोंकणी उलयता हांव. भुरग्यानो कोंकणी उलयता हांव. कोंकणी उलयता हांव. कोंकणी आमची मायभास. आमचे भाशेन देव आसा. देखून तुमकां समजता. देव बरें करूं. देव बरें करूंक मानाच्या सैर्यानो. आतां उपकार मागता आमच्या मुखेल मेस्त्रेन भयण मेलिसा लागीं आमचे खातीर 2 उतरां उलोवच्याक. सर्वांक तुमकां कोंकणी मान्यता दिवस ह्या बागी दिसाचे शुभाशय पाठयता. आमच्या मुखेल सैर प्रवीण तावरो येदोळूच आमकां ह्या दिसाच्या महत्वाचे विशय आमकां सविस्तार रितीन सांगलां. आमच्या नेणतुल्या भुरग्यांनी नाच पदां आनी भाशणांद्वारे ह्या दिसाचें महत्व आमकां समजयलां. कोंकणी आमकां सर्वांक मोगाची भास, आमची मायभास. ही भास आमी ह्या भासेचो आमी मोग करया. ही भास वृद्धी करूंक आमचे प्रयत्न करया. आनी ह्या कोंकणी भासे खातीर वावुरलेल्या सर्व आमच्या साहित्यकार जावंक पुरो या इतर व्यक्ती संघटना ह्या हांकां आमी आमचो सहकार दिवया. प्रत्येक जावन आमचो मनीस सैरो प्रवीण तावरो कोंकणी भाशे खातीर मस्त वावर करता. तुका आमचे अभिनंदन. आनी असेच मस्तू जण कोंकणी अकाडेमी मुखांतर कोंकणी संघ संस्था मुखांतर मस्तू जाणां कोंकणी भाशे खातीर वावर करन आसात. तांकां सर्वांक आमचो प्रोत्साह दिवया. आनी येदोळूच सांगिल्ल्या प्रमाणे आमी इस्कॉलांत इंग्लीश उलया. घरा आमच्या शेजारा आमी कोंकणी उलया. ह्या रितीन आमची कोंकणी मायभास आनीकी लांब जियो आनी कोंकणी भाशेक आनीकी चड प्रोत्साह मेळोवन दी. आनी येदोळूच आमच्या नॅशनल लेवलार ही कोंकणी भास आमकां एक स्थानमान मेळ्ळां. हें आमी राखून व्हरया
आनी कोंकणी भाशेक भास वृद्धी जावच्या भशेन आमचे प्रयत्न करया. सर्वांक कोंकणी मान्यता दिवसाचे परतून शुभाशय आनी आमच्या नेणतुल्या भुरग्यांक आनी तांकां तरबेती दिल्ल्या सर्व शिक्षकांक म्हजे अभिनंदन. लांब जियो कोंकणी. देव बरें करूंक सिस्टर. कार्याचो अकरेसो अर्थ बरीत वांटो जावनच उपकार आठवणी खालसाच्या गुंड्यातावन सर्वांक देव बरें करूंक म्हणूंक मुखार येतात म्हजी सांगाती. कोंकणी आमची गांवची भास तीस आमची माय भास. मोगाचे न्हू आज आमच्या माय भाशेचो दिवस. कोंकणी मान्यता दिवस वर्त्या मोगान आनी उमेदीन संभ्रमलो. ह्या कार्याक मुखेल सोयरो जावन आयल्या मानेस प्रवीण तावरो. तुमकां हांव काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या जानवयांचे उतरां तावन आमकां आमचे कोंकणी भाशे वयर मोग सडला. देव बरें करूं म्हणटा आमच्या मुखेल मेस्तीर निसो. तुमचे उत्तेजन आमच्या बऱ्या दिशेक प्रेरण जावन आसा. तुम्ही काडिल्ल्या मिनती वर्णी आनी तुमचे मार्गदर्शन आज आमचे इस्कोल इतले उंचायेक पावला म्हणून सांगूंक म्हाका व्हडतो अभिमान भोगता. सिस्टर, काळजाच्या गुंड्यातावन आमी तुमकां सर बरें मागता. आनी हे कार्यक्रम पळोवन आमकां प्रोत्साहीत केल्ल्या आमच्या विक्षकांक हांव काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या मोगाच्या प्रशासकीचो काळजांतावन हांव दिनवास मागता. तुमची चुडचुडाय सोबीत हांसो तशेंच मोगाल उलोवणे आमकां भुरग्यांक दादोशी करतात. हे कार्यक्रम सादर केल्ल्या म्हज्या इश्टांचो तशेंच तरबेत केल्ल्या शिक्षकांचो हांव उपकार मानता. सोमेस्तांक देव बरें करूं.